हॅलो गोंयकारा आनी आमगे फ्रेंड्स, आयज जे बासमती रायसो वो धोय रायसाचो आमी आयज ब्रावन रायस करुया. ब्रावन रायस एक्चुअली मूग मेळटा पूण तूं ब्रावन रायस नाका, हेजो आमी आयज ब्रावन रायस करुया धोया शिताचो. सो हांवें तांदूळ ऑलरेडी मातशें उदकान घातलें, 1-2-3 मिनट दवर आनी आमी आतां तयार करुया. आतां इथं अंड दवरलें, अंडये हांव आतां हालीं तेल घालता. तेल ओके म्हणजे गरम जाल म्हणटरी एक तिकी उडय आनी हांव आतां तिकी सिनेमान आनी बे लीफ उडयता. मातशें तें झोपडोल म्हणटरी मागीर स्लायस पियाव घाल. आनी बरो मिक्स करुया. अशें भाजया आतां. आतां तितून हांव येदोसो म्हणजे भाजलो तो आनी मातशें भाटर येता उडयता आनी हांव आतां रायस घालता. मिक्स कर रायस आनी हांव आतां हें मीठ घालता. तुका मीठ जाय ते भाशेन थंय मिक्स करतें आनी हांव आतां उदक घालता. आनी आमी आतां धामणे मारया तेका आनी मातशें जावन येयच्या तो आनी आमी आतां तेका हो डार्क सोया सॉस उजा करुया. रायस उदक मातशें देंवलें आतां आनी आतां सोया सॉस उडया. मिक्स करुया आनी आतां धामणे मान अशें जावन दिता रायस सारको. आतां जायत येयलो, हांव आतां मातशें फ्लेम बंद करून थिंगा जावं दिया तो सारको. आतां ब्रावन रायस जालो चोय आनी हांव आतां सर्विंगा काडा. आतां हो जालो आमगेलो ब्रावन रायस. सो हांव समजना हे भाशेन तुमी कोण ब्रावन रायस खातली मू आनी हो व्हिडिओ तुमी चोयल मू चोड आनी चोड देव बरें करूं.